न्ही आतां गेल्ली 3 वर्सां आमी सांगत आसा की दीस इज द मोस्ट करप्ट गव्हर्मेंट आनी दीस इज नॉट द फर्स्ट मिनिस्टर जें उलयलां. हाज्या पयलीं तांचो आनी एकूय मंत्री उलयल्लो. त्या शिवाय तांचो आदलो आमदार आदलो मंत्र्यानूय डायरेक्ट एलिगेशन केल्लें की पयशे दिवन आपल्यो फायली क्लियर करच्यो पडटा. सो म्हाका दिसता नाव तो बलून जो आसा तो आतां फुटला. कित्याक तांचे स्वताचे मंत्री तांचे स्वताचे MLA हे आतां खंय तरी ह्या सरकाराकूच एक्सपोज करपाक लागल्या की प्रत्येक पावलाचेर करप्शन आसा. आज पयशे दिल्या शिवाय फायली क्लियर जायना. सो म्हाका दिसता सामान्य मनीस सामान्य गोंयकार जो आसा ताका हें बरे भशेन जो आज मंत्री गोविंद गावडे जे उलयला म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक हें पडटलें. कित्याक आज तूं खंयच्याय डिपार्टमेंटान वच तूं सादें मामलेदार ऑफिसान वतलो जाल्यार आज तें करप्शन त्या लेवलाचेर पाविल्लें आसा. आज सामान्य मनीस प्रत्येक मनीस आज ह्या करप्ट भ्रश्ट सरकारांतल्यान पिडीत जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता हें सरकार कसलोच हांकां मोरल अधिकार ना हें कंटिन्यू करपाक. म्हाका दिसता ह्या गव्हर्नरान हें सरकार डिजॉल्व करपाक जाय. कित्याक हांचो भ्रश्टाचार इतलो आतां वाडला की आमी पयले पयर तांणी जे बेजीक आतां मंत्री सांगता की STचें भवन बांदलें ना आनी 4 दीस आमी पयलीं पयले हे वचून थंय 100 कोटयाचो टावर बांदपाक सोदता. म्हळ्यार प्रायोरिटी कितें ज्यो आज गोंयच्यो गरजेच्यो वस्तू आसा पळय त्यो खंय तरी सायडलायन करून नाका आशिल्ले फलगांक हे पयशे मोडटात. नितीन गडकरीन आपल्या भाशणान सांगलें की जो अलायनमेंट तो सांगता आपूण आनीक नवो अलायनमेंट काडटा म्हणून रिंग रोड. आनी त्या रिंग रोडाचेर तो म्हणटा की सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर ताचे कडेन येता खंय की विचारपाक बाबा अलायनमेंट कितें थंयचे जागे घेवपाक. सो दीस शोज दॅट हे BJPचे सगळे आमदार मंत्री हे फक्त करप्शनाक पेटल्या. हे फक्त कशें खावपा मेळटा ताचे फाटल्यान पेटल्या. आनी म्हाका दिसता गोंयकारांक हे काबार करपाक मुखार सरलेले आसा. गोंयची जनता हें पळयत आसा आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या भ्रश्ट सरकाराक गोंयची जनता हाज्या मुखार हुमटोन भायर उडयतली. अशेंच अमीत हेणें फाटल्या फावटी काणकोण मडकयकारान एक एलिगेशन केल्लें एका मंत्र्याचेर मागीर तें ओपन जालें आनी ऑटोमॅटीक ती केस क्लोज जाली आतां. सो हेवूय तशेंच जातलें अशें दिसता. न्ही आमी लास्ट टायम डिमांड केल्लें की बाबा जो एलिगेशन ताणें केल्लो ताचेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आशिल्लें की बाबा कोण जर तर एक एक्स MLA सांगता की आपल्यो फायली क्लियर करपाक पयशे दिवचे पडटा जाल्यार बाबा तो कोण मनीस हाचेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आशिल्लें. पूण हे सगळे आज इतल्या चिखलान बुडल्या की आज प्रत्येक मंत्री प्रत्येक आमदार जे कॉर्पोरेशनात सगळे आज करप्शनान बुडल्या. सो ते फक्त एकामेकाक वाचोवपाकूच ते बिजी आहा. फक्त ही जी उरल्या पळय 1.5 वर्सां कशें लुटप कशें कमिशनाक खावप कशें करप्शन करप हाजेरूच हांचे सगळ्यांचो दोळो आहा. आनी म्हाका दिसता गोविंद गावडेन म्हाका दिसता फ्रस्ट्रेशनान तो उलयला. तेजेरूच एक जो BJPचो अध्यक्ष आहा तेणी स्टेटमेंट केला की BJP इज डिसिप्लिन पार्टी आनी देर इज नो प्रॉपर फॉर्म्युला टू डिस्कस सच इश्यूज म्हटले. तेजेर तुमचें कितें म्हणणें? हांवें अजून आयकूं ना की तांच्या पार्टी प्रेजिडेंटान कितें स्टेटमेंट केला. पूण हांव गोंयच्या जनतेक याद करून दिवपाक सोदता की हो हांचो प्रधानमंत्री जो आसा तो कितें सांगतालो ना मैं खाऊंगा ना किसी को खाने दूंगा. आज तुमीच गोंयकार विचार करात की आज तुमचें जें कितें काम आसा तें खावयल्या शिवाय कामां जाता. सो ही हांची फटिंगपणां लोकांक मिसगायड करप लोकांक फटोवप हें म्हाका दिसता BJPचो USP. आनी हो प्रत्येक गोंयकार ह्या BJPच्या USPंतल्यान आतां वीट आयिल्लो आसा ह्या गोंयकाराक. आनी म्हाका दिसता जेन्ना आज मंत्री उलयता की करप्शन आसा आय थिंक गव्हर्नर हॅज टू डिसमीस दीस गव्हर्मेंट. हांकां कसलोच अधिकार ना टू प्ले वीथ द एक्सचेकर्स मनी. ज्यो आज बेजीक लोकांक फेसिलिटी जाय बेजीक अम्युनिटी त्यो आज लोकांक मेळना. पूण हें फक्त करप्शनान कशें इव्हेंट करप कशें ते पयशे खावप कशें एक्स पोस्ट फॅक्टो अप्रुवलाक घेवप हाज्या फाटल्यानूच हें सरकार फक्त पेटिल्लें आसा.